हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी करया ही स्क्विड्स सुका. तेज्या खातीर हांवें घेतल्यो स्क्विड्स म्हणजेच माणक्यो आनी त्यो आतां हांव बऱ्यो क्लीन करून घेवन तांकां अश्यो सायडीन दवरुया. अशे तरेन हांवें कट केला अशे रिंग शेपान. सो आतां तितलें म्हणल्यार आमी हो मसालो काडून घेवया. तेज्या खातीर घेतल्या हांवें वली कोथमीर, आलें, लसूण, मिरयां, लवंगां, तिकी, जिरें आनी ही हळदीचो पावडर. हें सगळें आमी एकत्र घेवन सगळें आमकां एक बरी पेस्ट करून घेवपा जाय. मिक्सराच्या आयदनांनी पळय आतां हांवें घालून घेतल्या आनी घालता हांव 1/2 कप सुमार उदक. आनी पळयात आमची पेस्ट तयार. पेस्ट आतां मातशी सायडीन दवरुया आनी ह्या स्क्विड्सांक आमी बऱ्यो लावन घेवया आनी थोडीशी आमी काडून दवरुया. पळयात अशे तरेन आमी आतां मॅरिनेट करपाक दवरुया. इल्लेशें चवी पुरतें मीठ घालून घेवया आनी 20 मिनटां दवरुया. आनी आतां हांवें घेतला कांदो बारीक चिरून आनी टोमाट. आतां एका पॅनान हांवें घेतला तेल. तेल आमचें बरें गरम जातकीर आमी घालून घेवया हितून हो बारीक चिरून घेतलेलो पळय तो कांदो. कांदो बरो आमकां गोल्डन ब्रावन जायसर भाजून घेवपाक जाय. जितलो कांदो बरो गोल्डन ब्रावन जातलो तितलें आमचें सुका बरें टेस्टी जातलें. आतां आमी घालून घेवया हितून टोमाट आनी तेवूय बीन बरें सॉफ्ट जायसर आमी कूक करून घेवया. आनी घालता हांव हांगासरूच मीठ कित्याक की जेणे करून टोमाट आमचें बरें शिजतलें रोखडें. सो आतां हांवें घातला हळदीचो पावडर, मिरसांगेचो पावडर आनी हो गोवन गरम मसालो. इफ तुमकां जर चड स्पायसी जाय जाल्यार तुमी मिरची पावडर आनी गरम मसाल्याचो क्वॉन्टिटी मातशी वाडोवन घेतल्यार सुद्दां जाता. आतां आमी ही घालून घेवया जी आमी काडून दवरलेली ती आमची उरलेली ती ग्रीन पेस्ट आनी तिवूय बीन बरी हांव मिक्स करून घेता. मागीर घालता हितून 1 कप उदक आनी तें मातशें शिजोवन घेवया आमी जेणे करून आमचो मसालो हो बरो कूक जातलो आनी ताका तेल सुट्टलें. सो हे पळयात ताका तेल सुटलां. आतां आमी घालया ह्यो मॅरिनेट केल्ल्यो आमच्यो स्क्विड्स आनी बरें मिक्स करून घेवया. आतां गायज हितून उदक घालपाची कांयच गरज ना कित्याक तांकां ऑलरेडी उदक सुट्टलें. आनी अशें आतां आमी धांपून दवरुया म्हणटकीर हे पळय ताका उदक सुटलां. आतां आमी हितून ही तोराचे काते घालून घेवया. आतां सिजनल न्ही सो म्हणटकीर हांवें हें घातलां. तुमचे कडेन आसा जाल्यार घालप, ना जाल्यार तुमी कोकम सुद्दां घातल्यार जाता. आनी 10 मिनटां एक हांवें शिजोवन दवरला. आमचें सुका तयार आसा. तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. थँक्यू फॉर वॉचिंग.